सगळ्यांक येवकार आयज नरकासूर फाल्यां म्हटल्यार आयज आमी आदल्या दिसा नरकासूर कितलो कंप्लीट जाला तो पळोवपाक वयता। तशें तुमकांय आतां दाखयता खंयचो नरकासूर कितलो कंप्लीट जाला तो। आतां टायम जाल्लो आसा अरावंड 6:30। आतां फोंड्या एरियेन जितले गाड्याचेर नरकासूर करता ते तुमकां दाखयता। फाल्यां कंपिटिशनाक व्हरपाचे। सो आयज म्हटल्यार एटलिस्ट 80% तरी कंप्लीट जाले आसतले। तुमी हांगसर वाटेर सुद्दां पळोवपाक शकता की थोडे नरकासूर पाक दवरलेले आसा। आतां आमी पयलो नरकासूर केला थंय पावल्ले आसा, शांतादुर्गा बाल मंडळ वारबट कोवळे हांगसर। तुमी पळोवपाक शकता हांगसर नरकासूर पेंटिंग जाल्लो आसा तांचो। रथ रेडी करता हे पळय। भांगरा रेडी केल्यात तुम्ही पळोवपाक शकता हांगसर। फूल रिवील करीत हांव, कारण कंपिटिशनाक लागून तेंच्यांनी थोडी लिपोवणी दवरिल्ली आसता, ताका लागून। हात चल आता दुसरे कडेन या। आता आमी दुर्गाबाट हांगसर आसा। युनायटेड युथ्स ऑफ दुर्गाबाट हेंचो नरकासूर तुमी पळयता। नरकासूर सद्या पेंटिंग चालू आसा, तुमी पळोवपाक शकता। सगळी तयारी सारकी जोरात चालू आसा, जाल्ली आसा। सद्या नरकासुराचे हात पेंटिंग करप चालू आसा, तुमी पळोवपाक शकता। तशेंच थोडे भुरगे रथ करपाक लागल्या, रथ करता। तशीच रुट्टे पळय तेंच्यांनी हांगा दवरला, तशेंच भांगरूय तेंच्यांनी हांगसर दवरलेले आसा। तुमकां रुट्टे फाल्यां मागीर अरावंड दनपारचे व्हिडियोन दाखयता फाल्यांच्या। चला आतां तिसऱ्या नरकासुराक पळोवपाक या। आतां आमी तिसरो नरकासूर पळोवपाक पावल्ले आसा, तो म्हटल्यार मंगेशी युवक संघ हांचो नरकासूर। तुमी हांगसर पळोवपाक शकता की तेंच्यांनी सद्याक न्हेसोवन रेडी केला। तेंचे कडल्यान परमिशन घेतलेलें हांवें शूट करपाक, पूण तेंच्यांनी सांगलां रुट्टे दाखोवपा ना म्हणून। तुमकां हांव कितले दाखोवपाक मेळटा ते दाखयता, पळयात। असो महाकाय असो नरकासूर। हे पळोवपाक शकता तुमी। तशेंच थोडे पळय हांगसर भांगरा करता, ते पळयात, पळोवपाक शकता। मी आतां हो पळयलो मंगेशीचो नरकासूर। तशेंच आतां फुडले पळोवपाक या। आतां आमी शिमेपायण हांगसर आसा, लक्ष्मी युवक संघ हांचो नरकासूर पळोवपाक। तुमी पळोवपाक शकता हांगसर तेंचो नरकासूर न्हेसयल्लो आसा। सद्या भांगर घालप चालू आसा। तशेंच ते तुमकां दाखयना, जस्ट अशेंच दाखयता। सद्या रुपयाचें काम चालू आसा। फाल्यां मागीर तुमी कंपिटिशनाक पळयतले तेन्ना सांगात। हे पळयात, नरकासूर न्हेसोवप चालू आसा। भांगरा घातलेली आसा, रेडी आसा। हे पळयात। बारीक सारीक कितें काम आसा ते पेंटिंगाचे ते
करताले पळय ड्रॅगन. आता आम्ही सुरंगेश्वर बालकला मंडळ हांचो नरकासूर पळोवपाक गेल्ले आसा. तुमी पळोवपाक शकता हांगसर सद्याक नरकासुराक न्हिसोवप चालू आसा, तशेंच रथ करप चालू आसा. तुमी पळोवपाक शकता. टाइम जाल्लो आसा आता 7:45. सारखे सगळ्यांची कामां जोरात चालू जाल्ली आसा. तांचे हात हांगा दवरिल्ले आसा, अजून हात लायिल्ले ना खंयच्याच नरकासुराक. तुमकां वदवच्यान तुमी पळयता आसतले सगळ्या नरकासुरांचे हात सायडीकूच काडून दवरिल्ले आसा. फाल्यां सगळ्या कंपिटिशनाक व्हरपाच्या टायमार लावपाचे. चला तर दुसरो फुडलो नरकासूर पळोवपाक या. आमी कुणय पावल्ले आसा. कुणय लक्ष्मी रवनाथ युवक संघ हांचो नरकासूर आमी तुमी फुडल्यान पळयता. पळोवपाक शकता फुडल्यान नरकासुराक पेंट करप चालू आसा हांगा. हे पळयात. नरकासूर पयलीं करताले पण आता परत मदीं बंद आशिल्लो आनी 2-3 वर्सांनी आता परत कमबॅक केला तांच्यांनी. पळोवपाक शकता सगळे भुरगे कशे काम करतात ते. पळयात. पळोवपाक शकता सगळे जाण कशे काम करपाक व्यस्त आसात ते. चला हो पळोवन जालो. आता फुडलो नरकासूर पळोवपाक या. आता आमी आसा रामपुरुष कला मंडळ हांचो नरकासूर केला थंय कुंडय हांगसर. तुमी पळोवपाक शकता हांगसर नरकासूर न्हिसोवन दवरलेलो आसा. तसोच भितर ते पेंटींग करता, तेचे पेंटींग चालू आसा. तशेंच खुबश्यो ट्रिक सीन चालू आसा करप. ते हांव तुमकां दाखोवपाक शकना, बट तुमी नरकासूर पळोवपाक शकता कितलो कंप्लीट करून दवरलेलो आसा तो. बट तुमी हांगसर ड्रॅगन दवरलेलो आसा तो पळोवपाक शकता. तशेंच हांगसरल्यान भितर तुमकां रुखटे दिसता. ते पेंटींग चालू आसा सद्याक, पूण कंप्लीट जावंक ना तेंचे रुखटे. तुमी पळोवपाक शकता सगळे भुरगे हांगसर भायर रावल्ले आसा. नरकासूर केला थंयच सायडीक येपय हांगसर भांगरां करप चालू आसा. तुमी पळोवपाक शकता सगळे रस्तो सुद्दां हांगसर चकाचका करून चकचकता. पळोवपाक शकता. पळयात. पळोवपाक शकता तेंचो रथ हांगा भांगर घालप चालू आसा रथाक. चला आता फुडलो नरकासूर पळोवपाक या. आता आमी कुणय हांगसर पावल्ले आसा गणराज बाल कला मंडळ हांचो नरकासूर पळोवपाक. तुमी पळोवपाक शकता तेंचो हांगसर रथ करप चालू आसा. तशेंच नरकासूर धापून दवरलेलो आसा. तुमकां दाखयता हांगसर धापून दवरलेले आसा. आता मेरेन जितले नरकासूर पळयल्या तितून हांचे भांगर घालून रेडी जाल्ले आसा. पळोवपाक शकता हांगा न्हिसोवन रेडी आसा. हे पळयात
27 फुटाचो असो हो महाकाय असो नरकासूर तुम्ही पळोवपाक शकता हांगसर सद्या रेडी जाता. भांगरां चढयल्ली आसा. तशेंच भायर तुम्ही पळयला रथ तयार करता. रुपटे धापून दवरलेले आसा ते रुपटे. तशेंच ड्रॅगन हांगसर रेडी आसा तुम्ही पळोवपाक शकता. हांगा हे पळयात रुपटे धापून दवरलेले आसा तेंच्यांनी. ओके बरें थँक्यू. आता तुम्ही सगळे आतुरतेन वाट पळयताले त्या नरकासुरा फुड्यान आमी पावल्ले आसा. तो म्हटल्यार नागेशीम यूथ हांचो नरकासूर. आमी आयिल्ले तेन्ना हांगसर सगळ्यो लायट्स बंद करून दवरलेल्यो आशिल्ल्यो. तुमी आतां पळोवपाक शकता सगळें काम जाल्लें आसा. तशेंच फक्त भांगर घालपाचें उरलेलें आसा. नरकासूर हांगसर केल्लो आसा. तसोच हांगसरल्यान 500 मिटर पयस थंय रथ आनी भांगरां करपाक आसा थोडे भुरगे. आतां तुमी नरकासूर पळयलो तसोच हो पळयात रथ. आतां तुमकां फुडें प्रॅक्टीस घेता थंय व्हरून दाखयता. ते सांगले त्या प्रमाणे आतां नागेशीम युथाचे हांगसर प्रॅक्टीस घेता थंय पावल्ले आसा आमी पळोवपाक शकता. चला आयचे दिसाचे सगळे फोंडेचे नरकासूर पळोवन जाल्यार एक बारीकशे सबस्क्राईब बटन दामून आमकांय बीन हेल्प करची. देव बरें करूं.